मनीस आशिल्ले हे होम मिनिस्टर जर चयल्यार होम मिनिस्ट्री चयल्यार आज आमकां बारीकशें दिसता दिस होम मिनिस्ट्री इज बिकम शेल्टर फॉर क्रिमिनल्स, शेल्टर फॉर ड्रग पेडलर्स. आनी आमचे गोंयचे गोंयकार पुलीस हाका ब्लेम करिना, बट दे आर टेकिंग इन्स्ट्रक्शन फ्रॉम शर्मा एंड वर्मा. हे बंद जावपाक जाय. आज जे पद्दतीन गोंय मुखार वयता, रीण हुंय पावला, 40,000 करोडाचे रीण पावला. एक प्रत्येक गोंयकाराचेर 3 लाख 3.5 लाखाचे रीण. मायनिंग सुरवात जायना, टुरिजमाचे जंय तर फुटफॉल चयल्या, टुरिजमूय पाड घातला. गोंयकारांक कितें करपाचें? जॉबाचेर जेन्ना माय पाय भुरग्याक पयशे दिवन आज शिकयता, बारीकशे ते ग्रॅज्युएट भुरगे जाता, थिंगाय हे जॉब स्कॅम जालेले आहा. आमी विधानसभेन उलयले, स्टाफ सिलेक्शन कमिशन जावपाक जाय म्हूण सांगले, पूण ह्या सरकाराक कांयच गमोंक ना. मेजॉरिटी घेवन हत्या करून, डिफेक्शनाची आमच्या कॉन्स्टिट्युशनाची हत्या करून आज हे पावरांत आहाय. ज्या पद्दतीन नॉर्थ गोवा, साऊथ गोवा ज्या पद्दतीन आज लँड कन्वर्ट जाता, ज्या पद्दतीन दोंगोर काबार कोताय, आमचे सैम काबार करपाक सोदता, ह्या सरकाराक पडोंक ना. दिस इज डिक्टेटोरियल गव्हर्नमेंट, डिक्टेटरशिप. आणि आम्ही डिमांड केल्लो की द गव्हर्नर शुड call the chief minister, discuss of the failures and dismiss this government, because this government does not have the right today. आज चयल्यार बारीक लोक आज सफर जाता आणि पीसफुल जेन्ना ऑपोजिशनाक टार्गेट करपाक सुनीलान जेन्ना व्हिडिओ दाखोवन दिलो त्या वेळार हे म्हाका दिसता फ्रॉम द क्रायम ब्रांच टू बेसिकली जेन्ना ताका पळोवन गेलो, what was the police doing? Who are the people who are combined? The people need to know that there is complete law and order. जे म्हाका हांवें पयलें सांगलेलें आहा, होम मिनिस्ट्री फुडें आहा, इज बिकम शेल्टर होम फॉर क्रिमिनल्स. ड्रग्स, रेप्स हे वाडत आसा. आनी हूंय ना हूंय हे सगळें चयल्यार इट इज ऑल बिकॉज ऑफ लँड. गोंय आमचें माणकुलें गोंय काबार करपाक हे दिल्लीचे शर्मा वर्मा येवन आज गँग वॉर जातले. मुखार जेन्ना आमी सांगलोले मणिपूर जे जाता ते पोत्ते गोंय जातले. कम्युनल हार्मनी आमची पाड घालपाक, प्रत्येक वाठारांनी फूट घालपाक हे बीजेपीचे म्हाका दिसता रोगतात आसा. फूट घालून आमच्या लोकांक त्रासात घालपाक, होंडान घालपाक. आज आर्थीक परिस्थिती इतली बिकट जालेली आसा, इतली म्हारगाय वाडल्या, पूण ह्या सरकाराक पडोंक ना. ह्या सरकार फक्त हे फोडाशे माताय देखून आमी आज वी कंडेम दिस act of the Goa police for stopping us, because we are not doing any violence. आज violence करपी मनीस तेंच बराबर वचोन एक जाग्यार दुसऱ्या जाग्यार वयताय. Look at the way things are moving. Absolutely, Goa is going to be a crime destination, a murder destination, a rape capital. So हे हुई ना हुई म्हाका दिसता बंद जावपाक जाय. And however much Congress party has faced a lot of this type of things in the past, nothing will stop. आमगेले जे कार्यकर्ता हाय ते मुखार सरतले, and we will make sure that this government is total asset. आज आमगेले जेन्ना प्रेसिडेंटान सांगला, लोटीन सांगता पळोवणे द होल लॉ एंड ऑर्डर सिच्युएशन इन गोवा हॅज कोलॅप्स. हांव तेजेर चड उलयना, हांव सगळे उलयले, बट वी आर हियर टू ओपन द आयज ऑफ द गव्हर्नमेंट. एक पीसफुल प्रोटेस्ट करपाकूय समज सरकार तरी आमकां परमिशन दिना, दॅट इट शोज वेर द गव्हर्नमेंट स्टेज. हांव एक सांगता, आमी जर ऑपोजिशन आहे समज तरी ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर कडेन हो पोर्टफोलिओ जो होम डिपार्टमेंट पोर्टफोलिओ जायना चलोवपाक, हांव मागता आमी LOP को दितो. LOP चलयतलो. तुका जायना तुजे तकले जर चड भार आहा, हांव म्हणटा तुका चड भार आहा, जायत पोर्टफोलिओ आहाय, तो पोर्टफोलिओ कडेन आमी LOP दी, चलयता मरे तूं. होम लॉ तो डिपार्टमेंट आमगे LOP को दियाय, आम दाखयताय तुमकां, तुम सरकार चलयताय, बाकी लॉ एंड ऑर्डर आम चलयताय, आमको दियाय. वी आर रेडी टू टेक इट. LOP, law of the people. आज सगळ्यांक खबर आसा आमी हो जो पीसफूल मार्चाक जो प्रोटेस्ट परमिशन घेतलेले ताजेर आमचे परमिशन डिनाय केले. सगळ्यांक खबर आसा 2 दीस पयलीं बीजेपीन हांगा प्रोटेस्ट केलो. फाटल्या दिसांनी तांच्या आमच्या ऑफिसाच्या भायर प्रोटेस्ट केलो. तेन्ना बीजेपीन म्हाका दिसता स्पेशल केस म्हणून तांकां परमिशन दिलां आसतलें, कित्याक आज सबंद गोंयभर चित्र सगळ्यांक खबर आसा. गव्हर्मेंट ऑफिसर्स ते मागीर पुलीस जावं कलेक्टर जावं हे सगळे बीजेपीच्या आनी मुख्यमंत्र्याच्या प्रेशराच्या अंडर काम करता.
इन्व्हेस्टिगेशन सुद्धा तांकां जाय तशी जाता चोरांक सुद्धा ते कशें भायर पळोवपाचे बीजेपीचो लिडराचे डेप्युटी स्पिकराचें नांव इनवॉल्ड आसलेले क्रिमिनलांक लोकांच्यान भायर काडून पळोवपाचें काम पुलीस कशें करता हें आमी पळयल्लें आसा आनी ताजे बॅकग्रावंडाचेर जेन्ना गोंयांत आज गंभीर विशय निर्माण जाल्या कॅश फॉर जॉब लँड स्कॅम्स लँड ग्रॅबिंग करप्शन हे अशे विशयाच्या विरोधात जेन्ना एक पीसफूल प्रोटेस्ट करपाक आमी परमिशन घेतलें तें डिनाय केलें आनी त्या खातीर आज आमकां हांगा बसचें पडलें निदर्शन करपाक ही दिसता म्हाका सालादारशाही परत प्रमोद सावंत गोंयांत हाडपाक सोदता आनी कालूच आमी एक फोटो पळयल्लो जातून चीफ मिनिस्टर आनी 3 ताचे माकड जे प्रायवेट जेटान बसून खंय तरी वताले म्हाका दिसता गोंयची आर्थीक परिस्थिती जशी आसा जसो टॅक्साचो बडीमार सामान्य मनशांचेर केला म्हारगाय जी वाडल्या कॉमन मनशाक जगपाक आज मुश्कील जाला अशा परिस्थितीन जर हे सरकार प्रायवेट जेट जर अफोर्ड करूंक शकता जाल्यार ही सामकी निंदनीय गजाल आमी ताचो निशेध करता कित्याक हे डॉक्टर प्रमोद सावंताचो गुरू मनोहर पर्रीकार जो डिफेन्स मिनिस्टर जावन गेलो तो आमकां लक्षात आसलेल्या प्रमाणे इवन डिफेन्स मिनिस्टर आसतना when he was entitled for a special jet of defense तो खूब फावटी ते अवॉइड करतालो आनी नॉर्मल इकॉनॉमिक क्लासान ट्रॅव्हल करतालो आनी ताजो शिष्य असो कितें करता म्हणून आमकां प्रश्न पडला हें कितें चल्लां काय म्हणून कसली फॉल्गां मारता तुमी तुमचे फॅन्टसीज तुमच्या पयशांनी पूर्ण करा बीजेपीच्या पयशांनी भोवा तुमी कित्याक सरकारी पयशांनी भोंवता आता कंटिन्यू करतले युरी बाब प्रोटेस्ट कंटिन्यू करता तुमी हांगाच बसतले हाय मरे आमी तुमी रावता वचो मोदन रावाय भारत माता की जय काँग्रेस पार्टीचा विजय हो काँग्रेस पार्टीचा विजय हो एक दो बीजेपी को फेंक दो रघुपति राघव राजा राम पावन